मोरगाव सडावेले एमपीटी टर्मिनला मुखावेले सुवातेर सध्या काय असामाजिक तत्वां धुडगूस घालतात. रातच्या वेळार काय तरणाटे ह्या वाठारांत आपणाली वाहनां घेवन येतात, सिगार ओडटात, सोरो पिवन रिकामी बाटल्यो थंयच उडयतात. त्या भायर ह्या वाठारांतल्यान भरधांव वेगान वाहनांय चलयतात. थळाव्यांक ह्या गजालीचो त्रास जाता. संबंधितांनी हे प्रकार बेगोबेग बंद करचे, ना जाल्यार तांचेर खर कारवाय करतलो, अशी शिटकावणी मोरगांवचे आमदार मिलिंद नायक हांणी दिली. ह्या वाठारा भायले कांय तरणाटे हांगा धुडगूस घालतात म्हणपाच्यो कागाळी आपणा कडेन आयल्यात. हे प्रकार बंद केले नात जाल्यार संबंधिताचेर खर कारवाय करतलो म्हणपाचे आमदार नायक हांणी सांगले. यंग यूथ आहा तेंच्यानी, तो जागो बऱ्या कामांक यूज करपाचो. बऱ्या कामांक येवन बसले तुमी, हिंगा बसून उलयले, रातचे मेवले वा बराबर रावले फ्रेंड सर्कल, तितल्या पासून चलता. आयकूंक येता त्या प्रमाणे तिंगा कोणी बसोन बेश्टी आनी नाका जाल्ली कितें धुमशाणां घातला, मस्ती करता. आतां हांव स्पेसिफीक तें सांगूंक शकना कितें चल्लां तें, कितें हांवें केन्ना पळोवंक ना, पूण आयकूंक येता. तशें भुरग्यांनी आमच्या करचें न्ही, कारण हितून देव एक तर तुमी देवाच्या पांया कडेन थंय पावता, बरें आमी कितें करूंक शकता थंय, असलें वायट कितें करचें न्ही. हें केल्या उपरांत सगळ्यांक ताचो प्रॉब्लम जावंक शकता. ह्या वाठारांत देवूळ आनी इगर्ज आसा. देवळांतली पालखी हेच वटेन वता. ते वाटेर हळशीक करप समा न्हय. तशेंच हो पर्यटन येरादारीचो वाठार. तरणाट्यांनी हें समजून घेवपाची गरज आसा अशें मत रविंद्र पिंगे ह्या थळाव्यान उक्तायलें. लोकांनी जर हांगासर हो जाग्याचो सदउपयोग केलो जाल्यार आमकां खूब खोशी आसतली. आनी जे कोण भायले लोक येवन दुसऱ्या जाग्याचेर, म्हणजे आतां हो पयसलो जागो पयसून येतात आनी हांगासर हे सगळे बाटल्यो बिटल्यो उडयता आनी सोरो पिता, मुत्ता आनी कितें करता, हें लोकांनी करचें न्हू. आनी गाडयो सामक्यो फास्ट रफ हाडटा आनी रातचे 12-1-1.5 वरांचेर अश्यो गाडयो घेवन वयता की सामकें एकदम सुसाट वेगान वयता. त्या वेळाचेर समज कोणीय एक मनीस समज भायर सरलो जाल्यार तो आनी वाचचो ना, तेन्ना अशी कितें कॅज्युलिटी जावची न्हू अशी हांव देवा कडेन मागतां. आनी लोकांकूय सगळें हांव एक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां, तरणाट्यांकूय बी, तेंच्यांनी कितेंय समज आपणाक जाय तें हाडचें, खावचें, परत तीं बॅगां भरचीं आपलीं आनी आपलें घेवन वयचें, आनी सोरो बिरो तसलो पिवपाचें न्हू. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.